नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. दिवचलच्या प्रशासकीय इमारतीचो तेंपाचो हो प्रकल्प 2027 पर्यंत पुराय जातलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. रोखडेच ह्या इमारतीचें भुंयपुजन जातलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी इमारती खातीरच्या जागेची पळोवणी केल्या उपरांत सांगलें. बिचोले तालुक्यातले असलेली आम्ही एकदा ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग जाली आमचे एकूय ऑफिस या रेंटल प्रिमायसिसान उरचे ना. ओके, सगळी ऑफिसीस जी आसा पळय ह्या मेन ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंगेन आमी शिफ्ट करतले. त्या खातीर आमचे जाता तितके बेगीन 27च्या पयलीं हो प्रोजेक्टूय कंप्लीट करपाचे आसा. संबंधित इमारतीचो प्रकल्प सुमार 80 कोटी रुपयांच्या खर्चाचो आसा. हे इमारतीत सगळीं सरकारी कार्यालयां आस्पावीत करतले, जे वरवीं सगळ्या नागरिकांक एकेच इमारतीत सगळ्या कामाची सोय जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलें. नव्या शिक्षणीक वर्सा सावन गोंय पशुवैजकी विज्ञान महाविद्यालय सुरू करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल दिल्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षताये खाला काल पर्वरी मंत्रालयात ह्या महाविद्यालया विशीं खाशेली बसका जाली. ह्या प्रकल्पाक लागपी जमीन, मुळावी बांदावळ सुदारप, कर्मचारी भरती, प्रयोगशाळा, लायव्हस्टॉक फार्म तशेंच हेर साधन सुविधा विशींच्या कामांक परवानगी दिल्या. फोंड्या कुर्टी प्रस्तावित केल्ल्या ह्या महाविद्यालयात BVSC आनी AH अभ्यासक्रमा खातीर 60 सुवातो विद्यार्थ्यां खातीर आसतल्यो अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी ह्या बसके उपरांत दिली. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल मये पॉलिटेक्निकाच्या कॅम्पसाक भेट दिली. मयेच्या ह्या पॉलिटेक्निकात सरकारा वतीन नव्यान अदीक अभ्यासक्रम चालीक लायतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार दिल्या. जवळपास आमचे 4 कोर्सीस पॉलिटेक्निकान चलता विच इज द डिप्लोमा कोर्सीस. आफ्टर 10th किंवा आफ्टर 12thूय बी ऍडमिशन घेतात. स्ट्रेंथ आमची फूल उरता. तशें पळोवंक वचत जाल्यार सगळ्या स्ट्रेंथान 350 ऑलमोस्ट भुरगे शिकता. 120 रेग्युलर ऍडमिशन्स एवरी इयर जाता. प्लेसमेंट पळयत जाल्यार मोर दॅन 50% हे रिजल्ट जावच्या पयलीं प्लेसमेंट जाता. हांव म्हज्या स्टाफाकूय कॉंग्रॅच्युलेट करता. हे वेळार मुखेलमंत्र्या वांगडा मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्ये हाजीर आशिल्ले. संबंधीत पॉलिटेक्निक वरवीं नवे नवे अभ्यासक्रम भुरग्यांक उपलब्ध करून दिवपाचो सरकाराचो विचार आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 प्रमाण माध्यमीक शाळा पावंड्यार वेवसायीक आनी तकनिकी शिक्षण सुरू जाल्ल्यान सगळ्या शाळा मुखेल्यांनी 9वी आनी 10वेच्या विद्यार्थ्यांक लागींच्या उद्देगीक प्रशिक्षण संस्थेत व्हरून हाडचे अशें शिक्षण संचालनालयान मागलां. शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी काल हे संबंदीत परिपत्रक जारी केलां. माध्यमीक पावंड्यार आतां वेवसायीक शिक्षण, कुशळटाय शिक्षण तशेंच तकनिकी शिक्षण सक्तीचें आसतलें. दर एका विद्यार्थ्यान उण्यांत उणी एक वेवसायीक वा तांत्रीक कुशळटाय शिकची पडटली आनी हेर वेगवेगळ्या कुशळटायेची वळख करून घेवची पडटली अशें धोरणांत स्पश्ट केलां. गोंय पुलिशेच्या घुवळी वखदां विरोधी फांट्यान काल शिवोले 11.7 कोटी रुपयांची घुवळी वखदांचो वेव्हार करपी केरळाच्या एका नागरिकाक शिवोले अटक केल्या. पुलिसां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या मनशाचें नांव मोहम्मद अशें कळटा. तो फाटल्या 5 वर्सां सावन गोंयांत राबितो करता तशेंच फ्लॅट आनी गाडयो भाड्याक दिवपाचो तो वेवसाय करता अशी माहिती मेळ्ळ्या. ह्या कारवायेंत पुलिशेन 11.7 कोटी रुपया बाजारभाव आशिल्ले LSD जप्त केल्यात. हे विशीं फुडली कारवाय सुरू आसा. राज्यांत चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान वाडिल्ल्यान राज्यांतली गरमी सोंसपा भायर वाडल्या. पणजेचें तापमान चडांत चड 35.7 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 26 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. फुडल्या 6 दिसां खातीर राज्यांत चडांत चड तापमान 35 ते 36 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 अंश सेल्सियस मदीं आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. फुडल्या 3 ते 4 दिसांत चडांत चड तापमान 1 ते 2 अंश सेल्सियस वाडपाची शक्यताय आसा. 23 ते 27 एप्रील ह्या काळात राज्यांतलें हवामान सुकें उरपाची शक्यताय आसा. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान लखनौ सुपर जायंट्स पंगडाक 8 गड्यांनी हारयलें. पयली फलंदाजी करतना लखनौ पंगडान निर्धारीत 20 षटकांत 6 बाद 159 धांवड्यो केल्ल्यो. दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान 17.5 षटकांत लखनौ पंगडान दिल्ले 160 धांवड्यांचे मोख हुंपले. गुणतालिकेंत दिल्ली कॅपिटल्स पंगड सध्या दुसऱ्या जाल्यार लखनौ सुपर जायंट्स पंगड 5व्या सुवातेर आसा. सनरायझर्स हैदराबाद पंगड आयज मुंबय इंडियन्स पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ हैदराबादच्या राजीव गांधी आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमांत जातलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.